आयज आमी करता चिकन बिर्याणी. चिकन बिर्याणी करपाक आमकां जाय चिकन. आमी चिकन घेतला विथ बोन्स. तुमकां जाय जाल्यार विदाउट बोन्सय करूं येता, बोनलेसय करूं येता. बरें धुवन मागीर तेका हे स्लेट्स घाल्ले म्हणजे हितून कितें मसालो भितर उरता. तेच्या उपरांत घालपाचें आमी फर्स्ट सॉल्ट. आमी तुमकां इंग्रिडियंट दाखय ना एक बारामून, पूण कित्याक मॅरिनेशन करता तेन्ना सगळें बारामून घालपाक जाय. सो मीठ घालपाचें, मागीर घालपाचो, मागीर लिंबू पिवपाचो. बियो पडत जाल्यार काडपाच्यो. मागीर घालपाचें जिंजर गार्लीक पेस्ट. जिंजर गार्लीक पेस्ट आमी फ्रेश जिंजर गार्लीक पेस्ट. जिंजर गार्लीक पेस्ट तुमी जाणा आसतलें खंय करपाक जाय. नको जाल्यार तुमच्यांनी कमेंट करून विचारूं येता, म्हज्या रेसिपी घालून जाता. मागीर आमी हो मसाला घेवया चिकन बिर्याणी घालपाक. हो बॉम्बे बिर्याणी मसाला. हो तुमकां खंयच्याय इंडियन शॉपार मेवतलो. सो हितून 2 पॅकेटां येता. सो एक पॅकेट आमी यूज करपाचें. समज तर 1 kg आनी मातशें सुबेज वचून आहलें जाल्यार एक पॅकेट घालपाचें सगळो मसाला. मागीर घालपाक जाय आमी काश्मीरी चिली मसाला 1 tablespoon. 1 tablespoon गरम मसाला. हे आमचो स्पून मातशें धाकटें म्हणून 2 घालचे पडटा. आनी मागीर घालपाक जाय टर्मरीक पावडर. मागीर लास्ट घालपाचें कर्ड. कर्ड चड घालपाचें ना, नाजाल्यार ती मागीर चड ग्रेवी जाता. जस्ट घालपाचें 2 big spoon घाल्यार इज मोर देन इनफ. आनी मागीर लास्ट घालपाचें मिंट लिव्स. आनी मागीर तें सगळें मिक्स करपाचें. मागीर तें बरें हातीन मिक्स करपाक जाय. आनी सारको मसालो न्हू ट्राय करपाक जाय भरपाक. तें जें आमी कट घाले न्हू एका चिकनाक तेका हें भरपाक जाय सारको. आनी मागीर हें आमी 1 दीस पयलीं करपाक जाय. समज बिर्याणी फाल्यां करतली जाल्यार 1 दीस पयलीं हें करून बरें लावन तेका धांपून फ्रिजान दवरपाचें. बिर्याणीचे रायस करता तेन्ना बिर्याणीचें जेन्ना उदक तापलें मजूत उदकान हे इंग्रिडियंट घालपाचे. बे लिव्स, जिरा आनी अजवायन. हे सगळे 3 वस्तू घालपाच्यो भितर आनी एक 2 मिनटां दवरपाचे तेजो फ्लेवर सगळ्या उदकान येवपाक. हे रायस आमी 1 hour फुगत दवरला. हे आमी घालला बासमती रायस दावत पळय तें. समज तर मोस्टली अर्द्यो दवरता, पूण आमी एक फावट ट्राय केले 1 वर दवरून तें मागीर लांब जाता, बरें दिसता. उदक शिजलें आनी उदक फतकत येयलो म्हणसर मागीर हे रायस घालपाचें. सारकें रायस घालपाचें. ऑलमोस्ट समज 50% डन जालें न्हू रायस, तेन्ना मागीर घालपाचें सॉल्ट. सॉल्ट जिस्त घालपाचें, कित्याक सॉल्ट आमी चिकन मॅरिनेशनाकूय घातलेलें आहा. मागीर रायस आमचें पळय आतां 70% जालें हे भशेन दिसता. गॅस बंद करपाचें आनी तें मागीर व्हांवपाचें आनी दवरपाचें सायडीक. हे भशेन आमचे रायस रेडी जाले आनी आमी स्ट्रेनर घालून तेका स्ट्रेन करून तेका हिंगा दवरतले. हे रायस म्हणटा ते मेन इंग्रिडियंट. लायक म्हणजे रायस बरें आसत जाल्यार बिर्याणी पळोवपाक बरें दिसता पळय. हे भशेन ते लांब जाता. मागीर चिकन आतां आमी चिकन करी करपाचें बिर्याणीक. सो चिकन करी करपाक आमी इंग्रिडियंट घेता टोमॅटोज, ग्रीन चिलीज, मागीर ऑनियन. सो ऑनियन आमी ऑलरेडी फ्राय केलेले आहा. सो इतलो थोडे ऑनियन आमी यूज करतले चिकन करता तेन्ना. आनी आमचे
काल हे चिकन केलेले ते रेडी आहात. काल मॅरिनेट करून दवरलेले पळय ते. आणि हिंगा घेतले आमी सॅफ्रन. हे आमी सोक करून दवरलेले वॉर्म उदकान. आणि मागीर गार्निशिंगाक आमचो कोरिएंडर आणि मिंट लिव्स. चिकन बिरयानीची ग्रेवी करी करपाक आमकां एक कंटेनर ऑयल घेवपाची. तुमकां जाय जाल्यार घी घेवंक जाता. आमी हिंगा ऑयल आनी इल्लोसो बटर मिक्स करता ऑयलीन. मागीर घालपाक जाय आमी जिंजर गार्लीक पेस्ट. जिंजर गार्लीक पेस्ट बरो घालपाक जाय. जिंजर गार्लीक पेस्टान बरो टेस्ट येता. आनी फ्रेश जिंजर गार्लीक हो आमी केला. जिंजर गार्लीक फ्रेश जिंजर गार्लीक पेस्ट केला आमी. तुमकां जाय जाल्यार फ्रेश क्यूब जिंजर गार्लीक बारीक कातरून घालूंक जाता. जेन्ना जिंजर गार्लीक पेस्ट हो मातसो फ्राय जाला तेजे रावनस गेले म्हणटच मागीर आमी घालपाचे टोमॅटो. ऑनियन आमी घालूंक ना कित्याक ऑनियन ऑलरेडी आमकां फ्राय केलेलो आहा. तेज्या उपरांत आमी ग्रीन चिलीज घालपाची. लांब कातलेले बारीक लांब. आनी इल्लोसो मिंट घालपाचें. हो मातसो फ्लेवर मागीर सगळें स्प्रेड जाता. जिंजर गार्लीक बरो जालो आनी बरो वास येयलो जिंजर गार्लीक पेस्टाचो. आनी आमच्या शेजाऱ्याक ब्रिटीश कापल रावता तांकां पासून गमले आसलें आमी बिरयानी करता. हिंगा आमी तो ऑलरेडी पयलीं फ्रायड ऑनियन केलेलो पळय तो फ्रायड ऑनियन घालपाचो. आनी थोडो फ्रायड ऑनियन आमी गार्निशिंगाक आनी रायसा मदीं घालपाक दवरपाचो. मागीर हो गार्निशाक आमी ऑनियन दवरला न्हू तितून इल्लेशें कोरिएंडर आनी इल्लोसो मिंट आनी इल्लीशी शुगर घालपाची. तुमकां जाय जाल्यार कॅज्यू नट्स बी घालपाक जातात. आतां आमचे फ्रायड केलेले ऑनियन आनी टोमॅटो पळय बरे भशेन जाला. आतां आमी घालया आमचें चिकन घालच्या पयलीं मातशें मिक्स करून मागीर एक पीस हे घालपाचे. आनी गॅस व्हडलो दवरपाचो सो दॅट चिकनाचें जें कितें एक्स्ट्रा उदक आहा तें भायर सरोना. नाजाल्यार मागीर तें रायस सॉगी गो जाता. चिकन घाल्लें म्हणून मागीर हें बरें मिक्स करपाचें सगळें जे फ्रायड ऑनियन आनी ते टोमॅटो आनी थंय पेस्ट ग्रेवी केल्या पळय ती सगळें मिक्स करपाचें. आनी तुमी म्हणटली आमी होल मसाला एकूय घालूंक ना. होल मसाला घालूंक ना कित्याक जी ही बिरयानीचो मसाला आहा ह्या मसाल्यान ऑलरेडी भितर होल मसाला येयलेले आसता. सो आमी घालपाची गरज ना की नाजाल्यार तो मागीर एक्स्ट्रा मागीर तोंडार मारूंक कमी जाता. आमचे पळय 50% चिकन रेडी जालें. आनी एक 10 मिनिट्सान आमचें चिकन लायक ऑलमोस्ट रेडी जाता. तेन्ना मागीर आमी रायस घालपाचे. पळय हे पळय अशें आमचें रायस रेडी जालें. आनी तें रायस रेडी जालें म्हणसर आमी ताका इल्लेशें सॅफ्रॉन घालपाचें कलर येवपाक. आनी अर्दो सॅफ्रॉन मागीर लास्टाक दवरपाचें. आमी हिंगा कसलो एडिशनल कलर घालूंक ना आर्टिफिशियल कित्याक आर्टिफिशियल कलर आमकां लायक ना. आनी मागीर पळय मागीर व्हायट आनी येल्लो हो तुमचो कलर येतलो पळय. सॅफ्रॉनानूच पळय काय बरो कलर येता. आनी आर्टिफिशियल कलर घालपाची गरज ना. आनी हिंगा आमची गार्निशींग रेडी केलें आनी आमी ॲड केला पळय काजूच्यो बियो हे मागीर वयर घालपाचे. आमचें चिकन रेडी जालें. ऑलमोस्ट 75% रेडी जालें. आनी ह्या टायमार आमी रायस मिक्स करपाचें. आनी म्हाजें रायस मिक्स करपाचो टॅक्नीक हे भशेन आहा पळय. हांव इल्लीशी रायस पयलो मिक्स करता. हो रायस घालता पयलो असो आनी मागीर हांव रायस आख्खोय मिक्स करता सगळो तितून कित्याक तो मागीर नाजाल्यार सगळो चिकनूच उरता. सो अशें हे भशेन हांव मिक्स करता. मिक्स केल्या उपरांत मागीर तुमी इल्लेशें
कोरिएंडर घालपाचें, इल्लोसो मीठ घालपाचो आनी तुमचें इल्लेशें गार्निशिंग घालपाचें ऑनियनाचें. आतां उरलेले आमी रायस घालपाचे हे भाशेन सारके आनी एट द सेम टायम अशें ट्राय करपाचें हे रायस मातशें भितर घालपाक. ते मागीर भितर रायस हेज्या चिकना मदीं बरेंशें सेट जाता आनी मागीर ते सगळे रायसूच मेळना. मागीर केन्ना केन्ना रायसूच आसता न्हू, सो आमी चिकना अशें पोक करून भितर घालपाचें. थोडी लोक बॉयल एगूय घालता हे मध्ये, आमी घालूंक ना, ते चड जाता मागीर. कित्याक मागीर खंय कामाक बी व्हरपाक जाय जाल्यार ते बॉयल एग घालून मागीर मायक्रोवेवार गरम करपाक जायना. हेच्या उपरांत मागीर आमी अशें कोरिएंडर घालपाचो, मिंट लीफ घालपाचें आनी उरलेलो तुमचो फ्रायड ऑनियन. थोडे लोक एका बारिस्ताय म्हणटा. बारिस्ता म्हणजे जे कोण नगो पळय तेंकां लायक फ्रायड ऑनियन डीप फ्राय केलेले. आनी मागीर लास्ट उरलेले जे तुमचे सॅफ्रॉन आहा पळय तें अशें उडोवपाचें, सॅफ्रॉन सगळें यूज करपाचें. आनी तेच्या उपरांत मागीर बटर घालपाचें इल्लें इल्लें आनी मागीर तें दामपाचें. मागीर हे भाशेन आमी चड न्हू पूण तशें थोडेशे बटर घाली जाल्यार न्हू बरो तो मॉस्ट जाता. थोडे बटर घालता, थोडे घी घालता. मागीर घी आतां चड तोंडार मारता, सो बटर घातला आमी आनी मागीर ताका आमी सिल्वर फॉयल घेवन अशें कवर करपाचें. मागीर बरो दम जाता आनी दम बिरयानी घेवन ताचो फ्लेवर सगळो एकामेकाक शेअर जाता. हे भशेन मागीर स्लो दवरपाचें फ्लेमाचेर फॉर अनदर 10 मिनिट्स आनी तुमची मागीर बिरयानी रेडी जाता. मागीर आमी तुमकां कशें बिरयानी जाल्या ती डिश आउट करून दाखयतली. तिका चिकन बिरयानी रेडी जाता म्हणल्यार आमी करुया रायता. रायतान बिरयानी एकदम बरी लागता. सो रायता करपाक आमी योगाडी घेवचे, हे योगाडी घेवपाचें आनी अशें आमी सगळे आमचे ऑनियन बारीक, टोमॅटो बारीक आनी कॅरट बारीक आनी कोरिएंडर, मिंट लिव्स आनी ग्रीन चिलीज हे सगळे भरमून आमी मिक्स करचे हितून. हे भशेन सगळे मिक्स करपाचे आनी मागीर तितून घालपाचे क्युमीन, तशें घालपाचें क्युमीन. मागीर घालपाचे चाट मसाला, मागीर घालपाची शुगर मातशें बरी 1 स्पून भरून घालपाचें, तीन बरो तो स्वीट को टेस्ट येता. मागीर घालपाचें सॉल्ट आनी ताका बरें मिक्स करपाचें. मागीर हो आमचो रायता रेडी. आतां आमची दम बिरयानी रेडी जाली. आतां उगडून पळोवया आमी ती कशी दिसता पळय ती. वाव, बरो पळय कलर येता पळय. आनी हो आमचो कलर नॅचरल, लायक आमी सॅफ्रन यूज केला. आमी कलर घालूंक ना आर्टिफिशियल. आतां आमची बिरयानी रेडी जाली आनी आमी अशी प्लेट केली. आमी खावन पळयल्या एकदम रुचीक जाल्या आनी तुमी करची म्हणून तुमी करात आनी आमकां कमेंट दियात. टील देन सी यू टू आवर नेक्स्ट ब्लॉग. मोगान रावया आनी मोग वाडोवया. बाय.